तुम्ही प्रयागराज वयता मागीर इज इम्पॉर्टंट ऑन द टुडे एज गोईंग टू प्रयाग. प्रयागराज सगळ्यांक खबर आसा महाकुंभ एक केदे व्हडले इव्हेंट रिलिजियस सेरिमनी जे सगळे तरेतरेचे लोक सगळे धर्माचे लोक आख्खे वर्ल्डासून थिंगा येता. कितले फॉरेनर सुद्धा आयला आनी कितें दाखयता थिंगा कितें देवाची इतली भक्ती आहा आनी थिंगा इतलो तो हांव म्हणटा देवाची शक्ती आहा की सगळ्यांकूच थिंगा ओडून घेता. म्हणून इतले लोक क्रोरांनी थिंगा येता. हे कितें दाखयता खऱ्या अर्थान आमच्या भारताची शक्ती आमचे देवस्की करपाक पद्दतशीर जावपा जाय. लास्टाक तूं कितें खंयचे धर्मांसून फॉलो कर पूण लास्टाक देव एक आसता आनी तेका लागून हांगा सगळे लोक येता आनी भेदभाव ना करता. थिंगा एकदां स्नान केलें म्हणटच अशे लोक मानता की आपले सगळे वायट कितें आहा तें वयता म्हणून आनी तेच भक्तीचे लोक थिंगा वयता आनी आमी सगळे वयता आनी हितून हांव समजा ते एक बरी गजाल जावन आसा. आनी अल्टिमेटली अशे लोक जितले रिलिजन मानता थिंगा देव मानता तितले ते बरे मनीस आसता आनी संवसारानूय बरे आमकां नागरीक मेळटा. सामान्य लोकांकूय वचपाक सरकारान बरी वेवस्था केल्ली आसा. आतां 21 तारखेर आनीकूय तिसरी ट्रेन वयतली आनी एक एडिशनल ट्रेनूय घालपाक सरकाराचे प्रयत्न चलुल्ले आसा. अशें न्हू की आमीच वयता पूण सामान्य लोकां सुद्दां कोण वचपाक खुशी आहा तांकांय वचपाक सरकारान बरे अरेंजमेंट केल्ले आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेजो विचार करता लोकांचेय विसरूं ना सामान्य लोकांकूय विसरूं ना आनी तांकांय एक संदी दिला प्रयागराज वचपाक.